कुडचडींतल्या धक्को दिवपी सेक्स घोटाळ्याच्या प्रकरणान आतां व्हड वळण घेतलां. ह्या प्रकरणाची चवकशी आतां गुन्यांव फांट्या कडेन दिल्या आनी पुलीस महासंचालकान हे संबंदीत अधिकृत आदेश जारी केल्यात. ह्या प्रकरणांतलो मुखेल दुबावीत सोहम नायक हाका अटक केल्या. ह्या प्रकरणाच्या फाटल्यान आशिल्लो पुराय रॅकेट उक्तो करपा खातीर वरिश्ठ वेवस्थेन आतां चवकशी सुरू केल्या. पळय. दक्षिण गोंयच्या कुडचडे वाठारांत उजवाडाक आयिल्ले सेक्स घोटाळ्याक लागून पुराय राज्यांत बोवाळ जाला. प्रकरणाची गंभीरताय मतींत घेतल्यार आतां चवकशी गुन्यांव फांट्यांत हस्तांतरीत केल्या. ह्या प्रकरणांत सोहम नायक हाका मुखेल दुबावीत म्हणून पुलिसांनी अटक केल्या आनी पुराय तपास सुरू आसा. ह्या रॅकेटाची मुळां कितले मेरेन पातळा तें जाणून घेवपा खातीर पुलिसांनी चवकशेचो व्याप्ती वाडयला. सध्या पुलीस तंत्रीक पुरावे एकठांय करपाचें काम करता आनी दुबाविताच्या मोबायल फोनांतलो डेटा, कॉल रिकॉर्ड आनी हेर डिजिटल पुरावे तपासतात. ह्या चवकशेंतल्यान जायते धक्को दिवपी पुरावे उक्ते जावपाची शक्यताय आसा. थळाव्या पुलिसांनी सुरवातेच्या टप्प्यात कारवाय केल्ली, पूण प्रकरणाची संवेदनशीलताय आनी गुंतागुंत मतींत घेवन चवकशी गुन्यांव फांट्या कडेन दिल्या. कुडचडे सेक्स रॅकेट प्रकरणात नवे आरोप उजवाडाक येवपाक लागल्यात. ह्या प्रकरणात साक्षीदाराचेर दबाव येवपाची शक्यताय उक्तायतना महिला काँग्रेसीचे अध्यक्ष प्रतिक्षा खलपान ही चवकशी खाशेल्या तपास पंगडा कडेन दिवपाची मागणी केल्या. मजगती, ह्या प्रकरणाक लागून राजकारणूय गरम जाला आनी दिल्लीचे आदले मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल हाणें भाजपाचेर गंभीर आरोप केल्यात. ह्या प्रकरणांतल्या गुन्यांवकारांक राखण मेळटा असो आरोप करून ताणें चडांत चड खर कारवाय करपाची मागणी केल्या. हे सगळे इन्फॉर्मेशन नाल्यार असले व्हिडिओज हेजे ट्रेल सगळो फायंड आउट करूंक जाय आसलेलो. म्हाका इतलो सुद्दां डावट लागता, तीन चार एंगल भितर आसा. एक तर एकटोच चलो 30-40 महिलेंका अत्याचार करता, शोशण करता, हे खूब डावटफुलूय दिसता की एकट्या चल्यानी अशें कितें केलां आसतलें ट्रॅप करपाक एकाच गांवांतली, एकाच जाग्या वयली इतली महिला. तर हितून चान्स आसा, दुबाव आसा की this can be a group of individuals. हे ग्रुप आसूंक शकता फ्रेंडांचे बरोबर, बाकीचेय चले आसूंक शकता और कोण इन्वॉल्ड आसा हेजे सारकें थरर इन्व्हेस्टिगेशन जावंक जाय. सेकंडली, अशेंय दिसूंक शकता, चान्स आसा पोटेन्शियल ड्रग अब्यूज. महिलेंका ड्रग्स दिवन नाल्यार कितें दुसरे कसले सबस्टन्स अब्यूज करून तांकां ट्रॅप करता काय, अशें कोण तेच्या बरोबर टीम आसा जी सगळे अशे इतले महिलेंक ट्रॅप करता. सो हेजेर सारकें थरर इन्व्हेस्टिगेशन जावंक जाय. Bureau report, Gomantak TV.